तुम्ही उसाची उतरा अर्थापन असोंदी जनेर सात 2023 भगवंताची उसारणी। देवाक मुझे तई वरते योजना सामोन हाँ घोषण करता तो मका वाट पोरता मका ते कशे मुन कळीत जायनातल्यारी मुझी परिस्थिती देवाक नवाल नई मुन मका कळीत असा। देव हर एक संगती मुझ्या बोऱ्या काम करीशें करता ताज्या जोगत्या वेळार सर्व सारखें जाता हे मुझे घोषण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोषणा जेजोक मोन्नातावन उंच उबारलो तोच पवित आत्मो मुझे थंय वस्तीकन आसा आनी तोच आत्मो म्हज्या दैहीक कुडीक जीव दिवन आसा। हांव केदेच पिडेन पडना। जेजूच्या नांवान भलायकी सकत जैत आनी समृद्धी आतां आनी सदांच म्हजी जावन आसा। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, हांव भलायके बोन जावन आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव ग्रेस्त जावन आसा, हांव सत्तेवंत, हांव माकलोलो, हांव स्वातंत्र, हांव देवाच्या मोगासो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयसय तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा, म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला, हांव देवाच्या हांगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां, हांव आयन वेळार बरें फळ दितां, हांव देवा थंय समृद्ध आसां आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळा बरीत आसतलो, म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचे सर्व काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांवान जोन घेतल्यान हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मोन आसा, म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडीन जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सान्न्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्तच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार हुनवन वचूंक आज्ञा दितां। म्हज्या सनांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपेसाक आनी स्नायूक क्रमांतले वारें भितर रिगोंक केल्ली वेवस्था सांबाळ वरोवंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक पोपेसाक आनी सादूपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजी खात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केसांची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रांतियांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्जो निज्जेची आडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवन घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सर्व जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेकाक उत्तीम एकवटान आसात आनी ताजे हर एक कार्य जोगते कार्य रुपाक हाडतात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळें कान जिरवन घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर तरांच्यो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखवर्तें खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खोबरो निदोन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विदेपणांत हांव बांदून हाडटा। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचल्ले हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खानान धुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयची एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवड चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान वीर्यकन उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताजे संचर सकत भलायकेची जावन आसा।
मुझे पुनरुत्पादक व्यवस्था वेळार्तंत्याचे जीवकण उत्पादन करता आणि गर्भाग जन्मामुनासर पोषण आणि रक्षण देता. मुझे कुडीचे हरेक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हांव मुझे कुडीन कसलेंस अव्यवस्था आणि अपंगताय ना करता. मुझे कुडीच्या हरेक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्याने समतोलनात रावूंक आणि पाळ जीवकोश जीन जावंक आज्ञा देता. मुझे सगळे मनशा कुडी शास्त्री आणि जैविक संगती ख्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यान हालेलुया आमेन. देव बाप मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा. देव पूत मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा. शालोम.